पत्रकार कारण पत्रकारांक सांगिना जाल्यार तें सकयल पावना गोश्टी करूंक जाय पण थोडोसो त्रास घेवन मातसो उतार वचपाक But it was a false allegation. आय डोंट नो तेचेर हांव उलयना तेका हांव इम्पॉर्टन्स कित्याक म्हाका म्हज्या पार्टीचो न्ही तो त्यामुळे तेका काँग्रेस अध्यक्षाच्या स्टेटमेंटार हांवें रिप्लाय दिवप कित्याक हांवें तेजी पाशवी सांगता तेणें तातूंतल्यान मातशें सकयल वचून करचें लोकांच्या पार्टीर कितें कोण आजूय हांवें पळयलें खंय तरी ट्विटूय कितें केलां कोण हें जाला आनी कितें जाला हे ट्वीट करपाची गोश्टी आसा समजा एखादी आसत रिट्वीट करपाची गोश्ट आसा आनी त्या कोणाक कोणें फोर्सान वचून आमी कोणाक हांगा व्हरूनात न्ही मिटिंगेक भारतीय जनता पार्टीचे व्हरूना विलिंगली जे कोणाक एका वेलें आसलें आय डोंट नो एक्चुअली इन्सिडंट पण तरी पण तें कितें ट्वीट करपाचें विशय कितें उलय सीएम अयोध्येक कितले दीस आसतले सीएम अयोध्येक फाल्यां सकाळीं वतले सगळेच जाण फाल्यां सकाळीं वतले आनी दर्शन 11 आमकां टायम दिल्लो आसा गोवा आनी आमचे जे लोक गेले तांच्या बरोबर दर्शन घेतले आनी मागीर सगळे जाण परत रातचे कांय जाण गोंयान परत येतले कांय जाण दिल्लीक वतले कारण परत 17 आनी 18 अशे 2 दीस सगळे आमदार त्या बैठकीक अपेक्षीत आसा आनी त्यामुळे सगळे जाण थोडे भितरले कांय जाण हांगा येतले आनी परत वयतले थँक्यू. लोकसभेचे सीट्स जे आसा ते केन्ना पर्यंत डिक्लेअर जावंक शकता? तुका सांगता हांव की नोटिफिकेशन आमचें येतकच म्हणजे निवडणुकीचें आमचें इन द सेन्स इलेक्शन कमिशनर जेन्ना नोटिफिकेशन धाडटलो गेट इट म्हणून आनी त्या वेळाचेर लगेच कारण प्रक्रिया सगळी हळू वयर जायत आसा सगळी बाकीच्यो गोश्टी आनी म्हणून तांच्यांनी सांगिल्लें आसा की सगळ्यो ऑफिसां ओपन करात आतां आमी दोनी पार्लिमेंट कॉन्स्टिट्युन्सी ऑफिसां ओपन जाल्या उत्तरेकय जाले दक्षिणेकय जाले फूल फ्लेज ऑफिस आनी म्हणून आमी ती फूल फ्लेज करपाक तेजे पयलीं सगळो सेटअप म्हणजे सगळे सेटलायज न करता दक्षिणेचो सगळो कारभार आसा आमी तो दक्षिणेच्या ऑफिसांतल्यान करता आनी उत्तरेचें सगळें आसा तें उत्तरेचें म्हणजे आतां आमी सगळ्याच कार्यकर्त्यांक पणजेन आपोवचे ना आमकां एखादें समजा दक्षिणेन वयता थोडें ते दक्षिणेक वतले थंय फूल फ्लेज स्टाफ सगळी वेवस्था कंप्युटर वेवस्था सगळ्या हाची वेगवेगळे डिपार्टमेंट घालपाक आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंट आसतात कारण निवडणूक आमी एकटे लडयना निवडणूक लडयता आसतना वेगवेगळ्यो टिमी ज्यो आसा त्यो सगळ्यो टिमी मेळून आमी लडयता त्यामुळे सेंट्रल टिमी हांगाल्यान ऑपरेट जाता पणजेच्यान आनी दोनी ऑफिसांतल्यो वतले दक्षिणाची दक्षिण गोवा मडगांव आनी उत्तरेची उत्तर गोवा आनी म्हणून आज अजुनूय आमी उमेदवार आमचो न्ही आमचो उमेदवार म्हणजे निशाणी कमळ लोटस आनी त्यामुळे सबंद देशभर गोंयान अशें न्ही देशभरा भितर सगळ्यांक सांगिल्लें आसा की 15 म्हणजे फाल्यां पर्यंत सगळीं जी ऑफिसां आसा ती ओपन करप त्यामुळे सबंद देशभर आमी त्याला आमी वेवस्था म्हणून ऑर्गनायझेशन म्हणून पार्टी म्हणून सगळे जाण काम करतात जिखपाक सावथांतली 5 नांवां गेल्लीं आसा सो नॉर्थान तशीं नांवां नाही म्हजें कशें आसा पळय हांवें जो पर्यंत काय ऑफिशियली कितलीं नांवां गेल्यां ती म्हाकाय खबर ना आतां कोण कोण उलयतात त्या भशेन ती नांवां हांवें काय प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगूं ना त्यामुळे हांव म्हज्या तोंडांतल्यान कितलीं नांवां गेल्यां तेचेर हांवें उलयना ऑफिशियली येतकच मागीर हांव सांगता थँक्यू. आनी आपान कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला 7 दिवस हां एक ती गोश्ट तेणी फक्त दवरल्या पुरो कारण कितें आसा बऱ्याच जाणांक दाखयता आनी फाटीं न घेवं जायना म्हणजे बऱ्याचदा कशें आसता की खरोखरच रावूंक जाय की आनी कितें करता तें आय डोंट नो त्यामुळे प्रत्येक पार्टीक आपल्या उमेदवारी दवरप खूब पडून दिसता कारण इट इज अ डेमोक्रेसी प्रत्येकाक अधिकार आसा आपल्या पार्टीचो उमेदवार दवरपाक त्यामुळे तें जातलें ह्या डेमोक्रेसी भितर आम आदमी पार्टीक खूब हें आसा कारण डेमोक्रेसी तेंची ऑल इंडिया पार्टी त्यामुळे तांच्यांनी उमेदवार दवरिल्लो आसा कारण कोणाचेर डिपेंड जो प्रत्येकाक दिसता की आमी रावपाक जाय पण भारतीय जनता पार्टीक कोण रावले कोण डिविजन जाले ह्या हाचेर न्हय आमी निवडणूक जिखताले आमी मोर दॅन 50% कारण गोंयान आमी ज्यो प्रत्येक वेळाचेर आमची लोकसभा आसा लोकसभेचेर आमी मोर दॅन 50% वोटींग घेवन आमी निवडून येता इट वॉज ऑलमोस्ट 54-55% त्यामुळे आमी डिविजन वगैरे आमी तातूंत वचना आनी आमी कितले कोण रावता तेतूनय वचना आमी ठरयता आसतना जितले वोटींग आसा तितले मोर दॅन 50% आमकां कशी पडटली ताचें प्लॅनिंग आमी केल्लें आसा आनी ते जितले रावूं जाय तांकां रावूं दी कोणाक अलायन्स करूं जाय तांकां अलायन्स करूं दी भारतीय जनता पार्टी स्टेट दोनूय सीट आनी आमचे अलायन्स पार्टनर तांची तुमी डिक्लेअर केल्लें आसा पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट आमचे अपक्ष आमदार आजूय येतले तांच्यांनी पूर्णपणे सपोर्ट त्यांच्या सगळ्यांच्या आदाराचेर भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांच्या कष्टाचेर आनी संबंध गोंयच्या जनतेच्या त्यांच्या आशिर्वादाचेर दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टी बहुमतान जिखतले आनी स्टेट अवे फायटी भितर जिखतले अशा तरेचें हांव तुमकां सांगता एकच लास्ट क्वेश्चन तुम्ही म्हणले की नोटिफिकेशन मार्च महिन्याच्या पहिल्या आठवड्यात घेतली म्हणजे आता सीएमान एक मोठी घोषणा केली की वन नेशन वन इलेक्शन सो आता लोकसभेबरोबर बाकीचे विधानसभेचे सगळे देशभरात घेवप शक्य आसा जावचें तो प्रोसेस चालू आसा तांचो कारण म्हाका दिसता वेगवेगळ्या
तितल्या आतां बरी फास्ट इतलें जावपाक जातलें म्हाका तरी. थँक्यू. तिकेट नाका म्हणली अशें सहसा हें जायना BJP मध्ये. हाचे बद्दल तुमचें कितें म्हणणें? कितें आसा पळय आमी पळय तिकेट कोणाक दिवप हें आमच्या हातीन ना. जें प्रत्येक जाण उलोवपाचो आपलो अधिकार आसा. कितें फायनलायज करपाक जाय तें केंद्र करतलो. पार्लिमेंटरी बोर्ड आमचो सेंट्रल इलेक्शन कमिटी जी आसा ती ठरयतली. म्हणजे आमच्या हातीन तशें कांय आसा कोणाक जाय कोणाक नाका आमी कांय करपाक शकना. पण ज्यांना निवडणूक लढवायची इच्छाच नाही त्यांची नावं लिस्टमध्ये कशी येतात? तेणें आतां कोण सांगता ऑफिशियली काय हांवें लिस्ट काय कोणाक अजून डिक्लेअर करूना. त्यामुळे वेगवेगळी लिस्टां वेगवेगळे सांगतात. जोपर्यंत हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगूंक जायना. जेन्ना म्हाका सांगतले वयल्यान की ही नांवां हें फायनल तेन्ना तेन्ना उलयता. आतां म्हाका अजून सांगूना पडटा. अयोध्ये वचपाचे आनी मिनिस्टर आनी PM कितें जातलें? कितें म्हणटालो? मिनिस्टर फाल्यां सकाळीं अयोध्येक आमचे मुख्यमंत्री सगळे मंत्री पार्टीचे कांय नेते आनी खासदार अशे सगळे जाण हांगा वतात अयोध्येक सकाळीं. कारण आमचे जे लोक अयोध्येक पयर गेले ते आज रातचे पावतले आनी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर मुख्यमंत्र्या बरोबर सगळे जाण तांचे बरोबर दर्शन घेतले आनी त्या नंतर मागीर ते येतले. येवन परत 17 आनी 18 तारीख 2 दीस नॅशनल कावन्सिलची मिटींग आसा. त्या मिटिंगेक दिल्ली सगळे आमदार आनी पार्टीचे ऑफिसर वचपाचे आसा. 17 मिटींग. न्यूज जातली की मिसिंग कोण? सीएमा बरोबर तातूंत कितले आसतले लोक? कितें तें मिनिस्टर सगळे वयतले का? कितले आसतले लोक? सगळे मिनिस्टर एक 2-3 जाण कोण तरी वचना अशें म्हणटालो ते मागीर सगळे वचना. अशें कितें MLA आनी मिनिस्टर दोन स्पेशल एक फ्लायट बी केल्या कितें अशी? आतां कशें वयतले ते हांव स्वता पावोचो ना कारण म्हाका फाल्यां वैयक्तीक एक काम आसा त्यामुळे हांव स्वता वचचो ना. हांव अपेक्षीत ना. हांव अपेक्षीत आशिल्लो पण म्हजो एक कार्यक्रम आसा त्यामुळे हांव वचना. बाकी सगळे जाण न्यूज जातली की मिसिंगची. म्हाका तरी अजून ऑफिशियली तशें काय कोण तरी मिसिंग जाल्लें. म्हज्या पर्यंत तशें काय एक न्यूज जातली की मिसिंग कोण तरी हा करून. तेच म्हणून म्हाका अजून कन्फर्मेशन कांय ना. हांव नासलोय. हांव सकाळीं उद्घाटन केलें आनी हांव दक्षीण गोंयान गेलो. आतां उलयता हांव मुख्यमंत्र्यान. काल एक हांव सांगलें की तेन्ना ते दिल्ली वयतले 16 सत्राचेर तेन्ना ते ST कमिशनाचेर CM फाल्यां अयोध्येक वतलो आनी येता मुख्यमंत्री दिल्लीच्यान येतले. दिल्लीक ते वेगवेगळे अपॉइंटमेंट्स मिटिंग्स जातात त्यामुळे ते दिल्लीक आसतले 16 कारण 17 आनी 18 2 दीस मिटिंगान आसतले नॅशनल कावन्सिल. आनी ताचे भितर हो हें आसा की आमचे ST रिजर्वेशनाक लागून कन्सर्न मंत्री आनी होम मिनिस्टराक मेळप हो एक भितरलो भाग आसा. म्हाका दिसता मिनिस्टराची अपॉइंटमेंट ऑलरेडी मेळिल्ली आसा. होम मिनिस्टर दिल्लीन जर येता जाल्यार ती जातली अजून कन्फर्म जावना पण तांचें हें आसा की दिल्लीक मेळपाक जाय ताका सांगितलें. बाकीचे मिनिस्टरी आसतले सगळ्यांचेर हांव आसतलो आनी कन्सर्न मंत्री मुख्यमंत्रीच मंत्री येतलो पण ST आमचे जे आमदार आसात ते बरोबर आसतले. तर काल एक अमित पाटलांनी एक स्टेटमेंट केला रिगार्डिंग की मनोहर पर्रीकर वॉज अ पार्ट ऑफ द कॅबिनेट टू ब्रिंग अ फर्स्ट कसिनो. आतां कितें जाणा तूं आतां हांव कितें सांगपाक लागलो भारतीय जनता पार्टी निवडणूक जिखपाक आतां हळूहळू ऑफिस उद्घाटन सगळें आमी फायनलायज केलें. म्हाका दिसता तो काँग्रेसचो अध्यक्ष आहा पळय तेणें ते पत्रकार परिशद घेवच्या पेक्षा गांवांनी वचून जर भोंवत जाल्यार चिंतून पडटा कारण ते तिकीट सद्या उत्तरेक घेवपाक कोण मनीस नाका. त्यामुळे तेंच्यांनी दुसऱ्याचेर हें घालून अशीं मतां किंवा अशें कितें उलयलो म्हण तातूंतल्यान ताका कांय मेळपाचें ना. तेणें मेळूं जाय थोडी आपलें कितें जर कोणें तिकीट घेवपाक तरी उत्सुकता जाय जाल्यार थंय वचूं जाय कारण दक्षिणेक ते म्हणटा एलायन्स पार्टनर म्हणून ते कितें तरी तेंचें एलायन्स आशिल्लें आतां तें एंड जावपाच्या मार्गार आसा. देशभरा भितर तुमी पळयता वेस्ट बेंगॉलाक जालें तुजें हातून पंजाबाक जालें दिल्लीक जालें आपल्या बिहाराक जालें त्या नंतर उत्तर प्रदेशाक जालें. आतां हळूहळू महाराष्ट्रान जे नेते आसले ते गेले कारण तांकां दिसता की फुडें कांयच ना कारण तेंचे सगळे लिडरूच अशे ऑफिसान बसता आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतात दुसऱ्याचेर आरोप आनी कितें उलयलें पूण आपल्या पार्टीचें संघटन वाडना तें वाडपाक लागून कश्ट करचें पडटा आनी तेणें थोडोसो ते पत्रकार